न्याय मेळटलो म्हणून असलेली ती आशाच आता सोंपली। 2013 एकलो वास्को स्कुलान घुसलो, 7 वर्साच्या चलयेचेर रेप केलो आनी तो गेलो। ती केस तेन्ना CBI कडेन पावली, मात CBIन ती केस क्रॅक करपाक पावली ना आनी आतां पणजे चिल्ड्रन्स कोर्टान बंद केली। नमस्कार, हांव ओमकार फळारी, तुमी पळयता प्रुडंट। 7 वर्सां पिरायेच्या चलयेचेर स्कुलान घुसून रेप केल्लो म्हणून 2013 खवदळ पडलेलो, विरोधूय जाल्लो, आंदोलनाय जाल्ली। मागीर वास्को पुलिसा कडल्यान ती केस CBI कडेन पावली। आतां इतल्या वर्सां उपरांत दुबावीत सापडूंक ना म्हणून CBIन तपास बंद केलो आनी तेजो क्लोजर रिपोर्टूय चिल्ड्रन्स कोर्टाक तेंच्यांनी दिलो। फामील राजकारणी युवा रस्त्यार तेन्ना देंवल्ले। पुलिसांनी दुबाविताचो स्केचूय पब्लीश केल्लो, DNA फिंगरप्रिंट तेजे मेळ्ळे। मुख्याध्यापिका, शिक्षक, कर्मचारी, फामिलीचेरूय तेन्ना चवकशी जाल्ली। तेन्ना मेळटा त्या म्हायती प्रमाण मुख्याध्यापिकाच्या आदेशा वयल्यान वर्ग शिक्षकेन आनी एका कर्मचाऱ्यान पीडित चलयेक न्हांवपाक घातले आनी पुरावे नश्ट केले म्हणून पुलिसांनी तांचेर गुन्यांव दाखल केल्लो। मात योग्य ते पुरावे ना म्हणून कोर्टान तांकांय निर्दोश मुक्त केल्ले। 2017 दुबावीत सापडूंक नाशिल्ल्यान वास्कोच्या GMFCन अंतीम अहवाल दाखल केल्लो, मात पीडित चलयेच्या घरच्यांनी तेका विरोध केल्लो। ते उपरांत CBIन परत तपास सुरू केलो आनी 2022 एका दुबाविताची चवकशी जाल्ली, मात तो निर्दोश नासल्याचे सिद्ध जाल्ले। आतां 2026 CBIच्या सांगण्या वयल्यान चिल्ड्रन्स कोर्टान ती केस बंद केली। फुडें ह्या केसीन कितें पुरावे मेळ्ळे वा कितेंय लीड मेळ्ळी जाल्यार ही केस परत उक्ती करची अशें कोर्टान CBIक सांगलां। चलयेच्या फामिलीक मोठो हो सेटबॅक। गेली 13 वर्सां न्याय मेळटलो म्हणून आशेन आसलेली ती चली आनी तेजी फॅमिलीक मोठो हो धक्को।